लोकांन पिलाता मुखार बाराबासाक सुटका दिवंक आनी तुका खुर्सार मारूंक बोब मारली. तुका सैनिकांनी राजनिवासांत व्हेलो आनी तुजेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें. मागीर कांट्याचो एक मुकुट विणून तुज्या माथ्यार घालो आनी तुज्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. सैनीक दिमी मोडून तुका किणटालेत, तुजे तिंपी उडयतालेत आनी बोडी काडून घेवन तुजे तोकलेर मारतालेत आनी म्हणटालेत, नोमान तुका जुदेवांचार आसा. तुवें केन्याचें दूख सोंसलें, पूण तुवें परत जबाब दिलो नाय. लोक येरान केणटाना आमी तांकां वायटाना येरान केणपाची संवय बंद करूंक तूंच म्हाका आदार दी. Deva doyal kakuticha bogos mapamogacha bapui murnong adbanaka burgyang tuja sodnaka e Jesu Auka kutmakta nitoloi murn patyeta sormocha pat kankantalta ai chanti sogli santa. Ai sami magne kuruya Maria Flexian Silvera हिच्या आत्म्या पासत तेच परी सिस्टर म्युरियल डिसूजा हिच्या आत्म्या पासत तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मिलाग्रेस आनी कोसेसांव रॉड्रिगेस, जॉन फोर्टाडो, जेनी मेरेंडा, मिस्टर एंड मिसेस नरोना आनी फामील, नरोना फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरांक पासत, नरोना फॅमिलीच्या मेलेल्या आत्म्या पासत, सांडलेल्या आत्म्या पासत, मिल्ड्रेड फेर्नांडीस हिचे बरे भलायके खातीर, इस्माईल नरोना हाचे बरे भलायके खातीर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागेवन सोना चांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय तुका मानो आनी आमी शकना, पूण तुका काकूतवोन देखून आमची काळजां राख आनी तुजे खुशेचे निती वाटेन आमकां चलून व्हर.
आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्परा तुवें म्हाका सगळें दाखोवन दिलें, म्हाका सगळें घुमून आयलें. तेन्ना सर्वेस्परा तांच्यो मांडण्यो पळोवंक तुवें म्हजे दोळे उगडले. पूण हांव जाल्यार मारूंक वता तसल्या विस्वाशी मेंढऱ्या सारको जालो. म्हजो घात घेवपाक कितेंय येवचिता तें हांव नको जालो. जीव आसतनाच झाड कातरून उडोवया, जिव्या मनशांचे पृथ्वीवेलो ताका उमटून काडुया. ताच्या नांवाचो पर्यान आनीक उगडास उरचोच न्हय, असलीं तांची गुपीत कल्पना. पूण तूं सर्वेस्परा न्यायनितीन मुनसुबी करताय, काळजां मनाचो तूं थाव घेताय. तर ह्या लोकांचो सूत घेतलोय तो म्हाका पळोवन दी, कित्याक हांवें म्हजें सगळें तुज्या हातांत सोडलां. देवाचें उतर हें. साबाब, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. आनी एक फावट, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. म्हजे पाटीक लागलोल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय म्हाका निवार, नाजाल्यार शिवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून व्हरतलो आनी म्हजे कुडक्यान कुडके कोत्तलो, तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो? जबाब, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. काळजान हांव प्रमाणीक आनी निरोपाद्री, म्हाका फावो तो निवाडो दी सर्वेस्परा. तूं मनाचो आनी काळजाचो थाव घेताय, तर पातक्यांच्या नश्टेपणाचो नाश कर आनी प्रमाणीक मनशाक थीर करून दवर. नितीवन देवा. जबाब, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शेरोणा येतां. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू उलयतालो तें आयकून कांय जाणांनी म्हळें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हळें, होच तो अभिषिक्त. पूण हेरांनी म्हळें, अभिषेक गालिलियांतलो येवंक शकता. अभिषेक देवाचे संस्थेंतलो आनी देवाच्या बेथलेहेम नगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत ना. अशी तांचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार परम याज्ञिकां आनी फारिसेवां चडशीं पोत्तून गेले आनी तांकां म्हळें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हळें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कदींच कोण उलोवंक ना. फारिसेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांच्या आनी फारिसेवांतल्या कोणें तरी ताचेर विस्वास दवरलो म्हूण आसा? पूण हो लोक शास्त्राची ओळख नासलोलो, पाड पडलोलो. तांचे मदें निकोदेम आसलो, जेजूशी आदीं आयलोलो तो. ताणें तांकां म्हळें, एका मनशाक पयलें आयकल्या बगर आनी तो कितें करता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताचे मनसुबी करता जायत? ताणें म्हळें, तुमी गालिलियेकार, चवकशी करून पळय. तुका कळून येतलें की एकलोय प्रवादी गालिलियांतलो उबजो ना. ते आपआपल्या घरा परतले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, कोश दोगदान आमी जेरमिया भाशेन सगळें देवाच्या हातांत सोडूंक जाय. हें करूंक सोंपें न्हय, पूण जेरमियास म्हणटा शेवटाक, सगळें तुज्या हातांत सोडलां. आमी तशेंच करूंक जाय. आमी शुभ वर्तमानान पळयता, परम याज्ञीक आनी फारिसेव इवेसीक लागून, कुर्डी आमोणाक लागून लोकांक ओळख नासलोलो
आनी पाड पडलोलो म्हणटात। इवेस आनी निर्डुकाय आमकां स्वत पळोवंक दिना। आमी इवेस आनी निर्डुकाय पयस करूंक, आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक देवा लागीं मागणें करुया। आमेन। Undo vainanami aireo ontrekan vopunditau sorvespora srishticha rutsnara udarporan oudo betuitau ritumindila munchavauran kela tosatolo Civitazo undo sasna sasna devaksui sasna sasna devaksui Sorvespora, Srishticharosnara, Udarporan, Naksoro betuitao, Dakmalindila, Munchavauran kela, Tosatolo, Atmik pivon, Sasna, Sasna, Devaksui, Sasna, Sasnang devaksoi म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक। भोव खणवाळ्या बापा, ही आमची दानां पसून सावन मानून घे आनी तुजेर विरुद्ध लढल्यो आमच्यो निबोर खुश्यो दया करून तुका घालत्यो सायश्यो कोर। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं। आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपूत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आमचे कुडीक आमी दोणवण दिताना हो गुणाचें तूं बोल मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय। त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकांतात। तांचे सांगाती आमचे इताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां। पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय। सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस घेया आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची।
तेच परी जेवण जातूच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरात. बावळटाचो घोटभर गोठुया, सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोर रोमतां, तुझे पुनर जीवनपण आमी परगटां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगतां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगतां. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा Maria Flexin, Sister Muriel, Milagres Cossesão, John, Jenny, Mr. and Mrs. Narona, Sandlele Otmian. आमकां तुवें आपोवन वेलें जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबरती मेलीन तशीच ताचे बराबरती पुनर्जीवन सांग. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलेत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवाद मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकुतकोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकुतकोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेजू भाव समेस्तांचो ताचो बापापूय आमचो खोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेऱ्याक तुमी करतात तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें. चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूक सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. ह्या प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा ह्या पवित्र देण्या वरवीं आमी पातकांतलीं सुटो आनी आमचे दिसपट्टे जिणयेन तुका मानो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सडपद बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापा मोच्या मोगाळा, बापा मोच्या मोगाळा, मोचें जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगल्याक तोयार सगळेंच मोगान घेता. बापा मोच्या मोगाळा, बापा
मोच्या मोगाळा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सास आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.